मोगाच्या भावा बहिणीनो, आदल्या हप्त्यांत हांव टीव्हीचेर पळयतना एक विशेष संगत हांवें आयकली आनी टीव्हीचेर देखली. त्या टीव्ही प्रोग्रामाचेर तांणी दिल्लें एका कोंब्यान एका मनशाचो जीव काडलो. कोंब्यान त्या मनशाचो जीव काडलो. विचित्र न्ही? कोंबो तुमचो जीव काडटा गी? आमी कोंब्याचो जीव काडटा वय मू? कोंब्यान एका मनशाचो जीव काडलो. हांव चिंतूंक पडलो, हे कितें म्हणटात? कोंबो दाखयतात, दंसो दाखयतात, दंसो दाखयतात. हांव कोंबो पळोवनूच रावलो. हो कितें, कसो कोंबो आनी एका मनशाचो जीव काडटा गे म्हूण पळयतना मागीर तांणी सांगलें, दाखयलें थंय मेल्ल्या त्या भावाक. तुमी चिंतूंक पुरो, विचारूंक पुरो, कोंब्यान फादर ताचो कसो जीव काडलो? तुमी जाणान गे, शेजाराच्या घरचो कोंबो आपल्या घरा आयलो म्हणून कोंब्याचेर सुरू जाल्लो वाद विवाद, उलोवणे, दुरसोने, झगडे, राग, मोसोर, हगे, गाळी, शिराप कितें करूंक लायता? एका मनशाचो जीव नाश करता. खोळी झगडा म्हळ्यार कोंब्या वरवीं झगडे. एक कोंबो या कोंबी शेजारची तुमच्या झालाक आयली. एक कोंबो या कोंबी तुमच्या आंगणाक आयली. या कोणाचे सुने पेटो तुमच्या गाद्याक आयलो. या आनी कोणाची कितें गोरवां, गायो, म्हशी तुमच्या तोटाक आयल्यो. आनी सुरू जालें कितें? झगडें, लढाई. आज संवसारांत कित्याक जीव येतात? आज संवसारांत कित्याक झगडीं जातात? आज घरांनी कुटुंबांनी ल्हान ल्हान कारणा खातीर कित्याक लढाई जाता? आज कित्याक भाव एकामेका उलोवणे बंद करतात? आज कित्याक भयणी उलयनासतना रावतात? आज कित्याक सांगाता खेळोन आसली एकच फावटी विंगड जातात? जाणान गे तुमी, हाका कारण मनशाचो राग. मनशा थंय आसलो राग. हांगासरल्या तुमकां राग येता गी ना? हांगासरल्या तुमकां येदोळ कोणाक राग येनातलें आसा जाल्यार सांगा पळया. म्हाका येदोळ पर्यंत राग येवंक ना फादर. ताप जाल्यार आयला म्हाका ताप आयला फादर. तशें म्हणटाना आदल्या हप्त्यात एक म्हाका मोबायलार मेसेज धाडली. तिकी जोक चेडू चेड्याचो हात धरून म्हणटा, तूं कितें एकदम गरम जालय सायबा? चेडू चेड्याचो हात धरून म्हणटा, तूं कितें गरम जालय सायबा? तेदो म्हणटा चेड्याक राग येवंक ना, पूण चेडवान अशें म्हणटा ताका राग आयलो. कितें म्हळें? हांव गरम जाला, म्हाका 104 डिग्री ताप आसा, तुका कळना, समजना? हांव गरम जाला म्हणटाय. पयलें गरम जाला ताप येवन, आतां गरम जालो राग येवन. रागाचो उजो कितलो उलपयता. रागाचो उजो कितलो नाश करता. रागाचो उजो कितल्या जाणांचो जीव होगडाशें करता.
आज तुमकां कळटलें. मनशाक राग येता वय की न्ही? मनीस जाल्यार हर एकल्या राग येता वय की न्ही? तुमकां येना? पयले राग आयलो कोणाक? सगळ्या चरित्रेंत आमी पळयता, पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता, पयले राग आयलो कोणाक? उत्पत्ती ग्रंथांत अवस्वर 4 आणि ओळ 5 आमकां सांगता. जेनेसिस चॅप्टर 4 and verse 5. उत्पत्ती ग्रंथांत अवस्वर 4 आणि ओळ 5 आमकां कितें सांगता ऐका. जेनेसिस चॅप्टर 4 and verse 5. पूण कायन आनी ताची बेटवणी ताका मानवली ना. कायनाची बेटवणी देवाक मानवाली ना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो. देखून कायनाक कठीण राग आयलो. परतन वाच. पूण कायन आनी ताची बेटवणी ताका मानवली ना. कायन आनी कायनाची बेटवणी देवाक मानवाली ना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो. देखून कायनाक कठीण राग आयलो. तरी कायनाच्या रागाक कारण कितें? ताची बेटवणी देवाक मानवो ना. कित्याक? तिसऱ्या वळीन ऐका. जेनेसिस चॅप्टर 4 verses 3 to 5. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 4 ओळ 3 ते 5 ऐका. थोड्या काळा उपरांत कायनान शेतांतल्यो फळ वस्तू सर्वेस्पराक भेटयल्यो. कायनान शेतांतल्यो, आपल्या तोटांतल्यो, आपल्या बाटांतल्यो फळ वस्तू देवाक भेटयल्यो. तेच परी आबेलानी एक प्रथम जनित बोकरो आणि त्याच्या भावानी आबेलानी तो शेळयांचो गोवळी जावन आसलो. देखून प्रथम जनित बोकरो आणि ताची सरब अर्पिली. आणि त्या बोकऱ्याची सरब देवाक अर्पिली. कायनान फळ वस्तू देवाक दिल्यो आणि आबेलान प्रथम जनित बोकरो आणि बोकऱ्याची सरब देवाक अर्पिली. आणि आबेल आणि ताची बेटवणी सर्वेस्पराक मानवाली. आबेलाची बेटवणी काणीक सर्वेस्पराक मानवाली. पूण कायन आनी ताची बेटवणी कायनाची बेटवणी ताका मानवाली देवाक मानवाली ना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो. कायनाची बेटवणी देवाक मानवाली ना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो. राग आयलो कोणाचेर? कायना कठीण राग आयलो कोणाचेर? देवाचेर गी. ताच्या भावा ताणे कितें वायट केलां का? आबेलान कायना कितें वायट केलां? आबेलान कितें वायट केलां? तरी कायनाक राग येवंक कारण? कायनाक आबेलाचेर आपल्या भावाचेर राग येवंक कारण? मोसोर म्हणजे पोटजाळ, म्हणजे जेलसी. तरी हांगा कायनाक राग येवंक कारण कितें? मोसोर. कोणाचेर? आपल्या मोसोर कोणाचो? आपल्या. कित्याक? ताची काणीक देवाक मानवाली. मुजी जें कितें ताणें केलें देवाक बरें दिसलें, हांवें केल्लें पळयालें गी. हांगा जायत्यांक आमकां राग येता. कित्याक हांवें केल्लें कांयच जमा जायना. हांवें केल्लें म्हज्या आवयक मेसवाना. म्हज्या धाकट्यान भावान कितें केल्यार मेसवाता न्ही गी. हांगासरल्या जायत्यांक आमकां राग येता. हांवें कितलें काम केल्यार म्हज्या आवय बापायक सोमा म्हूण दिसना. आनी म्हज्या धाकट्या भावान धाकट्या भयणीन कितें केल्यार तांकां बरें म्हूण दिसता. वय तशें राग करता न्ही गी. पूण
कायनान राग केलो त्या वरवीं आबेलान बऱ्यांतलें बरें देवाक दिलें. देवाक मेसवालें मानवालें, देवान ताचे आशिर्वाद घालो, पूण कायनाक पळोवंक जावंक ना. तर रागाक हे कारण कितें? मोसोर, पोटजाळ. आमी ताणें बरें केल्ल्या वरवीं ताका बरें जालें म्हणून समजून आमी बरें करच्या बदलाक, बरें आदारच्या बदलाक कितें केलो? राग कायनाने आपल्या भावाचेर राग केलो. आनी राग करून उगरावलो की तो कायन आपल्या भावाचो आबेलाचो राग दवरून उगरावलो की त्या रागा वरवीं कितें करता? आयका मुखार आयका. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हळें, तूं कित्याक रागार जालाय? तूं कित्याक रागार जालाय? देव विचारता ताका, तूं कित्याक राग करताय? कित्याक रागार जालाय? आनी तुजें तोंड कित्याक बावला? तुजें तोंड इतलें कित्याक बावलें? तूं जर बरें करशी तूंय कित्याक मानवंक नजो? वळ्यान भाव भयणीनो, जर तर हेरांनी बरें केल्ल्या वेळार तुका मसरान राग येता, तुकाच तूं समजून घे. देव कितें म्हणटा तुका आनी म्हाका? तूं जर बरें करशी, तूं जर बरें करशी, तूंय कित्याक मानवंक नजो? तूंय म्हाका कित्याक मानवंक नजो? देखून ताणें बरें आदारून बरें जोडलां, आशिर्वाद जोडला म्हणटना ताचो या तिचो या तांचो मोसर करिनाका, पोटजाळ करिनाका. बदलाक देव कितें म्हणटा? तूं कित्याक रागार जालाय? तुवें बरें आदारल्यार तूं कित्याक म्हाका मानवचो नाय? संवसारांत जायत्यांक रागा कारण भाव भयणीनो हेरांक जाल्लें बरेंपण पळोवंक जायनासतना पोटजाळ, किच्ची म्हणटा आमी, मोसोर म्हणटा आमी. देखून हांगासरल्या तुजे म्हणजे आमचे थंय त्या वरवीं राग येता जाल्यार हो ताका बरें जाल्लें पळोवंक जायना, ताणें बरें केल्लें पळोवंक जायना, ताका कोणी शाबासकी दिल्ली पळोवंक जायना, ताका काही ताणें केल्ल्या बरेपणाक सगळ्या संवसारांत लोकांत ताका शाबासकी मेळटना म्हाका पळोवंक जायना. ताका दुरसा नाका. भाव भयणीनो, बदला देवाचें उतर म्हणटा, तूं जर तर बरें करशी तूं म्हाका मेसवचो नाय. देखून ते गाद आसा न्ही, बरें केल्यार बरें खातलोय, ना जाल्यार सांगा माती खातलोय. वय मो ऐको ना गाद, तुमी गाद ऐको ना. बरें केल्यार तूं बरें खातलोय, ना जाल्यार तूं आज जर तर कोणी शांती समाधान मोगा माहीत पासून संतोषान उल्हासान बरें खातात या बरें जेवतात, बऱ्यान जियेतात, बऱ्यान सकणा सांगत आसात तांणी केल्ल्या बऱ्यापणा वरवीं. आनी जर तर कोणी माती खाता तांणी केल्ल्या कर्मा वरवीं. देखून रागार जावन माती खायनाका. बदलाक ताणें बरें केलें तशें तुंय बरें कर. आनी तूं कितें करतलोय? देवाक मानवतलोय आनी देव तुकाय बेसावन दितलो. आतां मोसरा कारण आनीकल्याचें बरेंपण म्हणजे तें आसलें उणेपण. वय मू रागा कारण ताचें बरेंपण म्हणजे उणेपण. वय मू म्हजे कडेन जायतो लोक आतां फाटल्या 18 वर्सांनी म्हणजे रेतरेच्या ह्या मिसावांत जायतो लोक म्हणजे सशें आयला कावन्सिलिंगाक. आनी सदांच येवन म्हाका सांगतात, फादर म्हाका उठुल्ल्या बसल्याक राग येता. फादर म्हाका उठुल्ल्या बसल्याक ताका पळयतना म्हाका राग येता. फादर ताका देखताना म्हाका जायना. फादर थोड्यांनी म्हणलें आसा, सुनानी सासूमांक पळयतना म्हाका जायना. फादर आनी थोड्या सासूमांनी म्हाका म्हणलें आसा, तें घरा येताना म्हाका कितें जाता कोण ना. फादर म्हज्या आंगार आयिल्ल्या बरी जाता. फादर कारण ते न्ही भाव भयणीनो, कारण ती न्ही, कारण तुजें थंय आसलो.
तुका राग येता, ताका पळयता नाका पळयता आनी कोणा पळयता तुका राग येता जाल्यार कारण ती न्ही, कारण तुजे भितर आसलो. राग येवंक ह्या रागाक कारण जायती आसात. हांवें साबार पडी म्हज्या ह्या रेतीरेच्या मिसावांत हांवें सोदून काडला. राग येवंक साबार कारण आसात. एक कारण तुजें तें आसलें उणेपण तुका दिसताना. तुजें तें आसलें तें उणेपण तुका दिसताना तुका राग येता. तुजें उणेपण तुवें स्वीकार करच्या बदलाक, तुजी अस्कतकाय तुवें स्वीकार करच्या बदलाक, तुजी सोलवणी तुवें स्वीकार करच्या बदलाक, तूं असो म्हणून तुवें स्वीकार करच्या बदलाक पळय तूं दुसऱ्यांक पळयताय. हांव तो जाल्लो जाल्यार, हांव तें जाल्लें जाल्यार, हांव ती जाल्ली जाल्यार म्हणून आमी दुसऱ्यांक सरी करता. 2 हप्त्या पयलें हांव एका भावाची जॉयल ऑस्टिनाची शिकोवण आयकोन आसलो. चर्च चॅनल म्हणून त्या चर्च चॅनलाचेर जॉयल ऑस्टिनाची शिकोवण. आनी ती शिकोवण इतली बरी आसली की तो थंय सांगता आमी हांगा हर एकली कितें चिंता, हांवें तो जायचें, हांवें ती जायचें, हांवें ताचे बरी जायचें, हांवें ताचे बरी जायचें म्हणून. देखून जॉयल ऑस्टिनान बरे दाखले दिले. ताच्या गार्डनांत एक जड आसलें खंय, तें जड ताणें सारें घाल्यार, उदक घाल्यार आसलें बरें करून कोणून ताच्या भोंवतणी ताणें पिठो घाल्यार साऱ्यासो तें जड पानां ओल्डविंत जातात. दुसरे झाडां पांचवी आसात. आनी वो म्हणटा आमी इतलें झाडाक मुळाक घालें, सारें घालें, उदक घालें, ही पानां पांचवी कित्याक हळडुवी कित्याक उरल्यात, पांचवी कित्याक जायनात म्हणटा वो. ताजे उपरांत ताणें एका गार्डनाराक आपोवन हाडलें खंय आनी सांगलें खंय इतलें सारें घालें सायबा, इतलें उदक घालें सायबा, आनी इतली सावळी दिली सायबा, दुसऱ्या झाडावनी झाडाची जतन करता सायबा, पूण हाची पानां आनी की हळडुवींत आसात, पांचवी कित्याक जायनात गी म्हणून. ताका तो गार्डनार म्हणालो खंय, बाबा ऑस्टीन हें जड ह्याच नमुन्याचें बाबा, हाची पानां केदाळे हळडुवींच, तुवें कितलोय पिठो घाल्यार, सारें घाल्यार, उदक घाल्यार ही पांचवी जायनात. ती हळडुवी आसल्या मात ताका सोबाय. हें जड दुसरें आनी तें जड दुसरें, तें केन्नाय पांचवें आसचें, हाचे कोले केदाळे हळडुवी आसूंक जाय. त्या जडावरनी हें जड बऱ्या भलायकेन आसा बाबा म्हणालो खंय. त्या दळासाका कळ्ळें वय न्ही हें जड म्हाका जाय जाल्ल्या प्रमाणे हांव बदलूंक पळयता. मागीर ताच्या बायले विशयान ताणें सांगलें, हांव म्हज्या बायलेक म्हाका जाय जाल्यार बरी बदलूंक पळयता, पूण तिजो स्वभाव कितें म्हणलें म्हाका समजतना, तिच्या स्वभावान ती आसूंक जाय, म्हज्या स्वभावान हांवें आसूंक जाय म्हणलें चिंतना आमी समासमूह ह्या एकामेका आमी वळखता, एकामेका आमी स्वीकार करता म्हणालो. रागाक कारण हेंच भाव भयणीनो, जायत्यांक आमकां कारण हेंच ना. तुवें हांवें सांगिल्ल्या बरी जायचें, हांवें चिंतिल्ल्या बरी जायचें. जेन्ना म्हजें योजन सुफळ जायना, म्हाका कितें येता, म्हाका कितें चिंतया चापात्यो करूंक भायर सरलें, पीठ बरें करून मळ्ळें, बरें करून मळोन बरें करून लाडू करून लाडटाना तुजी चापाती 3 तिरकूट म्हणल्यार बरी त्रिकोणा सायज गी आनी खंयच्या रुपार येता. कितलें केल्यार रावंड येता राग परतून मळ्ळें परतून घालें जिक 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 करून परतून लाडटाना परतून कितें आफ्रिका कांडा हे आनी खंयचे ऑस्ट्रेलिया कांडा खंयच्या रुपार येता. आनी तुका राग येता कितें करताय, काडटा आनी उडयता वचून न्ही म्हणून. वय मू वय की न्ही म्हणल्यार सर्त कितें भाव भयणीनो, हांवें चिंतिल्ल्या बरी जायनातल्या वेळार हे ना तुमकां. देखून आज हांव तुमकां कितें सांगता, हांगा तुका आनी म्हाका हांगा आसल्या जायत्यांक राग येवंक कारण हांवें चिंतिल्ल्या बरी जायचें, हांवें आशेल्लें जायचें. हांव सांगता ल्हानपणार घरा आसतना म्हज्या व्हडल्या भयणीक ताजे उस्तूर आसा की ना, हो शेत आनी उंबळचे, हो शेत आनी गडी करीचे, ती गडी इतली
करेक्ट असा जेगी मापटून दोरीचे आणि कोणी वचून ते इल्ले हे केलं ताका राग येतालो हांव पळयतालो. तशें तुमच्या पैकी आज न्ही दवरलेली वस्त इंच आसाची कोणी काडली म्हणटा ना हांग उसांबळ जालें तुजें प्रेशर चडलें डिग्री चडली वय मू टेम्परेचर एकदम 106 डिग्री वय की न्ही. हाजो अर्थ कितें हांवें चिंतिल्ल्या बरी म्हाका जाय जाल्ल्या बरी हांवें आशिल्ल्या बरी म्हजी खुशी. देखून अशें आसतना पळया न्ही हांव तुमकां जायते देवाचे उतार दिता तुमकां कळटलें जेन्ना तूं आनी हांव आमी आमची खुशी करता आमी चलवता दरेक शेवटता आनी त्या दाळा कितें जाता आमकां राग येता. आनी राग येवन बरें जाता तुका राग आयिल्ल्या वरवीं तुका बरें जाता की तुज्या रागा वरवीं हेरांक बरें जाता की जायना न्ही. देखून राग म्हणलो उजो कितें सगळें करता सगळें नाश करता विबाडता. आमी वाचता सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 1 आनी ओळ 22 कितें म्हणटा एका सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 1 आनी ओळ 22 नश्ट क्रोधाचे समर्थन करूंक जायना. तुका नाश करच्या तुका नश्ट करच्या क्रोधाचे म्हणजे रागाचे समर्थन करी नाका. राग सगळ्यांक येता आयल्या कांय जायना. जर तर तुजो राग नासाक व्हरता जर तर तुजो राग काही नाक राग येयलो आबे लागता न्ही जीवशी मारलो वय मू. तुमकां एक दाखलो हांवें सुरवेर दिलो एक कोंबो आंगणाक आयिल्ल्या खातीर त्या कोंब्याच्या नांवान सुरू जालें झगडें. आदल्या हप्त्यांत टीव्हीचेर दाखयलें आनी झगडें जावन जावन दोनी घरच्यांनी एकामेकाक उलोवन पडटाना रागान गाळी सवन हाताक हात धरून मार पडताना एकल्याचो जीव काडलो. आनी तांणी दाखयला टीव्हीचेर तो जीव वचों कारण तो कोंबो. त्या कोंब्याक कितें समजता वय मू वय की न्ही. देखूनच नश्ट्या क्रोधाचे समर्थन करिनाका. डू नॉट जस्टिफाय युअर डिस्ट्रॉइंग एंगर. पडटा वाच नश्ट्या क्रोधाचे समर्थन करूंक जायना. तुका क्रोध येताना तुका राग येताना तो राग नासाक व्हरता नाश करता ताचें समर्थन करिनाका. क्रोध मनशाक नासाक पावयता. तुजो क्रोध ह्या तुजो राग मनशाक नासाक पावयता. संवसारांत कितें तरी नाश जाला नाश जाता हाका कारण राग. देवा मदें आनी तुजो म्हजो संबंध तुटला कारण देवाचेर तुका राग. तुजो आनी पयलासो संबंध तुटला कारण तुमकां तुमी विचारा तुज्या भावा कडेन तूं आज उलयना कित्याक तक्षा न्ही सर ताणें म्हाका अन्याय केला ताका सोडटा न्ही हांव ना पळयता ताका राग. तडबडी ल्हानशा कारणा खातीर सगळीं फिल्मां तयार जातात आज सगळीं फिल्मां आनी सगळें फिल्म आदार आसा एका रागाचेर. राग म्हणल्यार उतराचेर केल्ले एका ल्हान चुकीचेर. देखून तुजो राग देवाचो उतार म्हणटा परत्यान ऐका. नश्ट्या क्रोधाचे समर्थन करूंक जायना. क्रोध मनशाक नासाक पावयता. क्रोध मनशाक नासाक पावयता. देखून भाव भयणीनो तुका या म्हाका आमकां हांगासल्यांक राग येता जाल्यार रागाचेर नियंत्रण दवर म्हणजे कंट्रोल युअर एंगर. जायत्या जाणांक आता काल म्हाका एका भावाचे फोन आयले आनी तो म्हणालो फादर म्हाका खंय गेल्यार काम करूंक जायना म्हणालो. हांव येता पूण म्हाका खंय 6 दीस काम करूंक जायना म्हणालो.
आमी चिंतू पडला का कित्याक बाका पयलीं कितल्या जाण काम ना म्हणून येवन आमकां सांगतात वो म्हणटा म्हाका गेल्ल्या कडेन काम करूंक जायना थोडे दीस करता मागीर म्हाका कामांतले काडटात म्हणालो. अशें उलयताना मागीर विचारलें कित्याक काडटात न्ही म्हाका ल्हानशा कारणां खातीर राग येता ना मागीर म्हाका कामांतले काडटात म्हणालो. कारण ल्हानशें दुनियेचेर राग केलो या ताच्या सांगात काम करतल्यांचेर राग केलो कारण ल्हानशें पूण नश्ट व्हडलो. हांवें सांगलां न्ही जीब जावन आसा उजो म्हणल्या विशयांत म्हजी शिकवण आसा. एक ल्हानशें उतार पुरो किटाळ रागाक उज्याक तेल ओतल्या बरी. उज्याक तेल ओतल्या कितें जाता उज्याक तेल ओतल्या कितें जाता पालवता मागीर मू आनी की त्या प्रमाणे मनशाक राग येताना जर तूं कितें सांगूंक वेशी या कितें ताका बुदबाळ दिवंक वेशी कितें जाता. सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 8 आनी वोळ सिराक चॅप्टर 8 and verse 16 ऐका. सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 8 आनी वोळ 16 जेन्ना मनशाक राग आयलो सोंसणीकाय असल्या मनशांनी कितें करी जाय त्या मनशा लागीं वेचे तांकां कितें सांगूंक वेचे बुदबाळ दिवंक वेची न्हय म्हणटा देवाचें उतर ऐका. रागिष्ट मनशाकडे तर्क करिनाका तसल्या मनशांकडे तर्क रागिष्ट मनशांकडे तर्क देखून घरा तुज्या घोवाक राग आयलो केदाळ्या राग येता फादर कितले पटी सोंसचें आज पळयत हांव ताका म्हणून उबे रावल्यार ताजो राग न्ही तागी सडटा. सांगा राग आयल्या मनशाक तांकां सोड सोडीचे. देवाचें उतर कितें म्हणटा ऐका. रागिष्ट मनशाकडे तर्क करिनाका निर्जन जाग्यार ताचे सवे वसनाका आनी निर्जन जाग्यार वरे विंगड जाग्यार ताचे सांगाता वसनाका. आता फाटल्या हप्त्यांत तेका भगवान म्हाका फोन केलो बिरमोत कश्ट जाता तो काल मागण्याक आयलो रडोन म्हजे लागीं म्हणालो फादर तुम्ही जाणात म्हजी परिस्थिती म्हजी बायल म्हाका सोडून गेल्या आता 3 महिने हांवें माप मागले सूख मागले जाल्यार ती येता सकाळी येता सांजेर पर्यंत घरा आसून सांजेर काळोख पडटा ती सोडून येता फादर म्हाका म्हणालो. 3 महिने हांव तोय मागोन आसा आमी मागोन आसा पूण 2 दिसां पयलीं हांव अशें म्हणटाना फादर म्हजी बायल 3 महिन्यांत हांव म्हाका सोडून गेल्या पूण 2 दिसां पयलीं तो म्हणालो येता सकाळी येता पूण सांजेर घरा फाटीं येता ताच्या कुळार वचून रावता राती रावोंक आयकना फादर म्हणालो. अशें उलयतना देवान म्हज्या मतींत घालें कित्याक तुजी बायल राती तुज्या सांगाता रावोंक आशेना कारण जाणांगी म्हळें हांवें सिदा सांगलें हांवें. तुवें ताका कितल्या फावटी बेश्टायलां तुवें ताका कितल्या फावटी सोडिना तुका काडतना तुका म्हळां कितले फावटी तूं ताची गुमटी चिड्डूंक गेलाय कितले फावटी तुका तुज्या आंगार तेल घालून तुका उलपयता म्हळां हांवें विचारलें ताका म्हळ्यार सबार रितीनी तुवें ताका बेश्टायलां ना राती न्हिदोन आसल्या वेळार तूं येवंक काय ताची गुमटी चिड्डीत म्हणून ताका तूं जिशी मारीन म्हणून ह्या तूं ताका लागाड काडीत म्हणून ताका बें आसा गी ना गे म्हण विचारलें हांवें. बोशा आसा गी म्हणून फादर रावताय दिसाक जाल्यार जाग माग आसा वय मू राती न्हिदिल्या कडेन वो गुमटी चिड्डीत जाल्यार कशेंय म्हाका म्हणजे सांगता रावण तुवें जीवन कितें फायदो म्हणून वचून ताका लागाड काडल्यार वय मू वय की न्ही. देखून देवाचें उतार सांगता राग आयल्या मनशा सांगता निर्जन जाग्याक वचनाका कित्याक ताजो राग तो थंय काडूंक आसा. निर्जन म्हळ्यार जन नातल्या जाग्यार कितें करूंक आसा तुका कांय ना तशेंच करूं न्हय मुखार एका सोव्या वळीन तावन कांयन कितें म्हणटा आपल्या बाबाक आबेलाक यो रे बाबा या रे
बाबा, भायर वसोया रे बाबा, थंय आमी सुकणी मारया रे बाबा म्हणटा गे नांगी पळय. ऐका कायनान आपल्या भावा आबेलाक म्हळे, कायनान आपल्या भावाक आबेलाक म्हळे, आमी भायर शेताक या, आमी भायर या, ओरे विंगड निर्जन जाग्याक शेताक या. शेतान उक्त्या जाग्यार ते आसतना कायनान आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आणि ताका जिविशी मारलो. निर्जन जाग्यार, कोणी नातल्या जाग्यार. आर जायत्या जाणांक तुम्ही समजून घ्या भावा बहिणीनो, जायत्या जाणांक खंय निर्जन जाग्यार व्हरतात, अत्याचार करतात, निर्जन जाग्यार किडनॅप करून व्हरतात, तांचो जीव काडतात, निर्जन जाग्यार व्हरतात आणि तांकां लागाड कान उडयतात. जायत्यांनी देवाचे उतार वाचल्यार आनी समजूंक ना. देवाचे उतार कितें म्हणटा पाठीमोस, निर्जन जाग्यार ताचे सय वचनाका, ताच्या दोळ्या मुखार रक्तपात म्हळ्यार कांयच न्ही. रागिश्ट मनशाक जीव काडचो म्हळ्यार कांयच देखून आमी म्हणटा न्ही की राग आयिल्ल्या मनशाक ताच्या दोळ्यांत रगत ना. उजो उजो पारीकपण असो, राग असो, ताच्या दोळ्या आमकां रक्तपात म्हळ्यार कांयच न्ही. आणि जंय कसलीच मजत मेळना, पळया न्ही खंय जंय कसलीच मजत मेळना, थंय तो तुज्या आंगार पडतलो. देखून साबार फिल्मांनी तुम्ही पळयलां जावं पुरो, व्हडले व्हडले विलन कितें करतात, सौदा म्हळ्यार तांचे मदें एक उलोवणें जावच्या खातीर वरे विंगड जाग्याक आपयतात. वय मू ह्या कोणी किडनॅप केल्यार इतलो आयवाज घे आनी हांगासर येवन मेळ म्हणटात. वय मू कारण कितें, कारण कितें, त्या वरे विंगड जाग्यार तुजे आयवाज घेवन ये, तूं पयशे दी, उपरांत कितें गरजे आमकां सोड न्ही. कितें गरजे म्हणजे समजो ना. देखून भाव बहिणीनो, साबार पडे रागाच्या कितें म्हणटात त्या द्वेषान, रागाच्या हंकारान कितलो नष्ट जाता, कितलो नाश जाता, कितल्या जाणांचे जीव येता आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळयता. देखून तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते तसलो राग आसा तर वायट तुका मात्र न्ही, तुझे वरवीं हेरांकी वायट जाता. आमी मातसो सिराकाच्या बुकांत आवस्पर्धा आणि वळो 6 ऐका. हर एक अन्याय खातीर तुझ्या शेजाऱ्याचेर रागार जायनाका. ऐकलें अन्याय सोसूंक जायना, तुकाय जायना, म्हाकाय सोसूंक जायना न्ही. हांवें तुमकां सांगलें गे, एक फावटी हांवें तुमकां सांगलें, म्हणजे सांगता क्लास आसलो पाद्र्याक, आमकां नव्या कॉपेलाक पंचायतांत परमिशन खातीर आमी एप्लाय केल्लें. एक दीस, एक हप्तो, 1 म्हयनो जालो, 6 म्हयने गेले, 1 वर्स गेलें, 1.5 वर्स गेलें. वचून ऑफिसांत तांकां केदाळा दितात म्हळ्यार तांकां मेजा 15 दिनां जाल्यार ते दिनात न्ही गे. पूण आमी तांकां एक नया पयसो लॉन्स दिनासतना गेलो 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 1 दीस गेलो, 1 हप्तो गेलो, 1 म्हयनो गेलो, 6 म्हयने गेलो, आनी मागीर म्हणटा म्हाका जरी म्हज्या हातांत एक पिस्तूल म्हणी दिल्ली जाल्यार त्या पंचायताच्या त्या अध्यक्षाक हांव थंयच गुळो घालून काडटो आसलो म्हणालो. म्हळ्यार तितलो राग. कित्याक वचून आज ना फाल्या आज फाल्या म्हणून दीस न्ही, हप्त्यांनी, म्हयन्यांनी, वर्सांभर अशें तुका सतयताना अन्याय जाताना कितें जाता ना गे, हे ना गे. पण देवाचे उतार कितें म्हणटा, अन्याय तुका जाता, म्हाकाय जाता, पूण हर एक अन्याया खातीर तुज्या शेजाऱ्याचेर रागार जायनाका. न्ही जुलुमाच्या आवेशान बरोवन कांय करूंक वचनाका. जुलूम म्हळ्यार नास, म्हणजे द्वेषान ताका नाश करूंक वेच्या त्या आवेश म्हळ्यार रागाचो आवेश म्हळ्यार भर्म घेवन वचनाका म्हणटा देवाचे उतर.
आज सबार कुटुंबांनी समाधान विबाडूंक कारण कितें सांगा. 2 हप्त्या पयले म्हजे सरशी हाडून येयली कावन्सिलिंगाक. आवय बापाय पुताक हाडून येयली. फादर बऱ्या कामार आसलो फादर, हळे फादर आतां गांवाक आयला फादर. पूण उठूल्या बसल्या ताका राग येता फादर. काम आसलें हळे फादर गेला म्हूण राग ताका फादर. बायलेचेर राग फादर, भुरग्यांचेर राग फादर. आमी कितें ताका सांगलें आमचेर राग फादर. आनी ताणें केलें खंयचें जायना म्हणटना राग कन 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 पिवन पिवन आनी कितें राग करता फादर. आमी ताका सांगलें ये रिती रेखी देवाची उतार आयकोंक ये म्हणून. देखून भाव भयणीनो राग देवान घाला न्ही जो आमच्या काळजान मनांत आमच्या मोतीन देवान घाला न्ही ते राग. राग कोणाचें सारकें. राग आसो बापय कोण, मोग आसो बापय कोण, आनी राग आसो बापय कोण. ते राग तुजे थंय आसा म्हळ्यार कोण तुजे थंय आसा. तुजो बापय तुजे सवय आसा. कोण तुजो बापय. अनिडा मामू. कोण तुजो बापय. सॉरी तुजो माव कोण. सैतान वयमू. कित्याक भावा भयणीनो राग आसो बापय कोण जावन आसा. क्रोध आसो बापय कोण जावन आसा. आमी वाचता रेव्हलेशन चॅप्टर 12:17 ऐका. म्हणजे उगडापणाचो बूक अवस्वर 12 आणि 17. रेव्हलेशन चॅप्टर 12:17. राग म्हणलो, क्रोध म्हणलो, पळया कोणा थंय बरोवन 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 वमतात. ऐका रेव्हलेशन चॅप्टर 12:17. हे पळयवन स्त्रियेचेर रागान पेटलेलो महासर्प तिच्या हेर भुरग्यां बाळांचेर म्हणजे देवाचे उपदेश पाळटल्यांचेर आनी जेजूक साक्ष दितल्यांचेर झुजोंक भायर सरलो. तरी रागाक मूळ कोण. रागाचे मूळ कोण. इकडे ऐका. आणि सांगले रेव्हलेशन चॅप्टर 12:17 म्हणजे उघडापणाचो बूक अवस्वर 12 आणि 17. हे पळयवन स्त्रियेचेर रागार पेटलेलो महासर्प तिच्या हेर भुरग्यां बाळांचेर म्हणजे देवाचे उपदेश पाळटल्यांचेर आनी जेजूक साक्ष दितल्यांचेर झुजोंक भायर सरलो. परत्यान वाच. हे पळयवन स्त्रियेचेर रागान पेटलेलो महासर्प. रागान पेटला. स्त्रियेचेर रागान पेटला. ती स्त्री संवसाराक सोडवंदराक हाडून आयिल्ली ती स्त्री. त्या स्त्रियेचेर रागान पेटलेलो तो सोरोप कितें करता. तिच्या हेर भुरग्यां बाळांचेर तिच्या हेर भुरग्यां बाळांचेर म्हणजे देवाचे उपदेश पाळटल्यांचेर आनी जेजूक साक्ष दितल्यांचेर झुजोंक भायर सरलो. राग कितें करता. झुजू सुरू करता. राष्ट्रामध्ये राग कित्याक. हर एका झुजाक कारण कितें सांगा. संवसारान जाल्ले हर एक झूज कारण कितें. राष्ट्राचेर, ह्या रायाक रायाचेर, धन्याक धन्याचेर, देशांक देशांचेर, राज्यांक राज्यांचेर राग. आणि त्याचप्रमाणे तोय महासर्प रागान पेटला, झुजोंक भायर सरलो आणि वचून दर्या वेळेर उबो रावलो. पळयानी देखून भाव भयणीनो वो महासर्प कोण. वो महासर्प कोण. दत्ता वस्वनात 7 ते 9 पर्यंत ऐका.
उघडपणाच्या बुकांत अवस्वर 12 वर्स 7 ta 9 बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 12 वर्स 7 to 9 वो महास्वरूप राग उत्पन्न करसो महास्वरूप कोण ऐका. उपरांत सर्गार एक झूज सुरू झाले. सर्गार देवाचे समकार एक झूज सुरू झाले. मिंगेल आणि ताचे दूत मिंगेल श्रेष्ठ बडो मिंगेल आणि ताचे दूत बडवे आंज महासर्पा विरोध झुजाक देवले. त्या महासर्पा विरोध झुजाक देवले. महासर्प आणि ताचे दूती भरान झुजले. तो महासर्प म्हणतात तो आणि ताचे दूत भरान झुजले. पूण शेकी हे सलवाले. पण तो महासर्प ताचे दूत सलवाले. आणि सर्गावयलो जागो ताणी होगडायलो. सर्गावयलो जागो होगडायलो. आपणे चिंतल्ले जावंक ना, आपणे आशेल्ले मेळोंक ना, म्हाका कितें जाय म्हणटालो हांव ते म्हाका लाभोंक ना. देखून झुजू खंय सांगा. तुमच्या कुटुंबांनी तशें सुरू जाता. म्हाका जाय जाल्लें मेळना स्वतंत्र, म्हाका जाय जाल्लो मेळना जागो, म्हाका जाय जाल्लें मेळना खावंक जेवंक, म्हाका जाय जाल्लें मेळना पळोवंक, म्हाका जाय जाल्लें मेळना. झुजाक भायर सरलो. झूज सुरू जालें आनी झुजताना झुजांत दोगी जिखतात गी. सांगा दोगी जिखतात गी ना. पूण नास एक इंग्लिशांत एक आसा सांगणी. बैल बैल झुजताना नास कोण आसो. गायो गायो झुजताना नास कोण आसो. तण आसो वय मू. ऐकून आहे तुम्ही. When two bulls fight, what gets destroyed is the grass. नाही जोगांच्या झुजावर मी अन्याय कोणाक, नास कोणाक, लुकसाण कोणाक, दुसऱ्यांक. हांगाय झुजले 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 आणि तो सलवालो ताचे दूत सलवाले. देखून कितें करतात सलवाल्यांक कान भायर उडयतात. ऐका. त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणतात त्या आणि सगळ्या संसाराकच आडवटेक व्हरता त्या आदिमागाच्या सर्पाक भायर उडयलो. देखून तुका आनी म्हाका राग तुजे ते हाडन येवचे बरी कर्ण. राग म्हणल्यार एक्चुअली हांव सांगला 5 दिसांच्या रितीरेन हांव तुमकां राग म्हणलो कितें जावन आसा देवसार जावन आसा. एंगर इज अ डीमन. सवार पडे आमी चिंता राग स्वाभाविक म्हणून, पूण नश्टी राग नासाचो राग आनी तुका बरें आदारूंक सोडिनातलो राग कितें जावन आसा देवसार जावन आसा. ताका आनी ताच्या दुतांक भायर उडयलें आनी ताचें कितें नांव नवी वळ कितें म्हणटा ताका म्हणटात त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार म्हणटात ताका देवसार वा सैतान म्हणटात ताका सैतान. त्या आणि सगळ्या संसाराकच त्या आणि सगळ्या संसाराकच आडवटेक व्हरता. आडवटेक व्हरता. त्या आदिमागाच्या सर्पाक त्या आदिमागाच्या सर्पाक तो स्वरूप म्हळ्यार त्या स्त्रीचेर रागार पेटलो. त्या सर्पाक भायर उडयलो. ताका आनी ताच्या दुतांक भूमीक शेवटिले. आनी तेदवा सर्गार वोड एक ताळो हांवें आयकलो. आनी 12वी वळ ऐका. 12वी वळ. संतोष पावा तुम्ही आकाशानो आणि आकाशी जी येतल्या तुम्ही निवासी. सर्गार आसल्यान संतोष पावा. सर्गार काय राग ना मोसोर ना हगे ना जिद्द ना. बापाच्या घरा म्हणले म्हणजे सिडी आसा ऐकल्या तुम्ही. तुम्ही काय भेदभाव ना जात कात ना धर्म हांव तूं म्हणले व्यत्यास ना. पूण संतोष पावा तुम्ही आकाशी जी येतल्या न्हू. पूण आकाशी जी येतल्या तुम्ही निवासी आणि पूण धिक्कार तुमकां पृथ्वे आणि दर्या. धिक्कार पृथ्वेर आसल्या तुमकां धिक्कार, दर्यांत आसल्या तुमकां धिक्कार. कित्याक सैतान तुमचे सरशी
देवोन आयला. सैतान म्हणलो तुमच्या सशी देवान आयला आणि ताच्या क्रोधाक आता गडसना. ताच्या क्रोधाक आता गडसना. ताच्या क्रोधाक आता गडसना. देखून भाव बहिणीनो, क्रोध म्हणलो या राग म्हणलो येता कोणात आवन? आईला कोणात आवन? सैतानात आवन, देवसारात आवन. देखून तुझे ते राग तुका नाश करता. रागावरवी जायत्या होगडायलाय, रागावरवी तुझा संबंध तुटला, रागावरवी तुका आज देवात आवन तू पयसरलाय. राग म्हणजे हे काम कोणाचे? देवसाराचे. ताच्या रागाक, ताच्या क्रोधाक गड, ताच्या क्रोधाक या रागाक गड, त्याच प्रमाणे देवाच्या मोगाक गड. देव म्हळ्यार मोग, देवसार म्हळ्यार, देवसार म्हळ्यार पळ्यांनी. देखून तुझ्या रागाच्या आवेशान म्हणटा आमी, रागाच्या त्या दिश्टीन, या चिंतनांनी, या भोगणांनी कितें कितें आमी आदारता. सिराकाचो बूक आवाज 27 वोळ 30 कितें म्हणटा ऐका. सिराक 27:30. सिराकाच्या बुकांत आवाज 27 आणि वोळ 30 कितें म्हणटा इकडे ऐका. राग आणि क्रोध ह्यो दोन्ही वस्तू नश्ट्यो. ऐकायला गे भाव बहिणीनो, तुझो राग तुका नष्ट करता आसून तुका बरें, तुझो क्रोध तुका नष्ट करता आसून बरें. देखून राग बरो गी पाड. सांगा मनशा थंय तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते राग आसो बरो गी पाड. तुका बरें करता की वायट करता? तुका नष्ट करता वय मू. आणि तुझ्या आणि म्हणजे आमच्या रागावरील कितलो नष्ट झाला म्हणले हे पटी चिंतून पळया. रागान म्हणले उतरां वय मू. रागान दिल्ल्यो गाळी कितें जालां आज त्यावरवी संबंध, संबंध मात्र नाही, दुश्मनाचो संको. तुझ्या रागावरील तुझे दुश्मन सडतात घेऊन येतात. सांगा तरी आज तुका दुश्मन असा म्हणल्यार दोन कारण आसात. एक जावंक पुरो तुवें दुश्मन करून घेतले. कशे? तुझ्या रागान, या तुझ्या हंकारान, या तुझ्या गर्वान, या तुझ्या मोसरान, या तुझ्या परिकपणाच्या बोगणाने, या तुझ्या अन्यायाने. ना रागावरवी आता काही ना ते राग येयलो आबेलान वाईट आदारले ना न्ही. पूण हाच्या रागावरी एक कितें म्हणटात बरो मनीस कितें जालो होय की न्ही. आता थोडे पटी जायते पटी रागान उजो दितात, मोसरांनी उजो दितात. रानाक जळटा कोण, उलपण मरता कोण. जायते पटी भावा बहिणीनो बरें केल्ले सवय मग तुझ्या रागाक आता झुजान जाली, झुजान मरता कोण, कोण मनीस मरता? दुबलो लोक, सादो लोक, बरो लोक मरता वय मग. तांणी वाईट केला गी, तांणी कोणी अन्याय केला गी, पण ते मरतात कित्याक? आणि कोणाच्या देवसार असो राग क्रोधित असो. देवसार उसांबळ जाताना, देवसार उपराडताना आम्ही वाचता आयझाया चॅप्टर 14 वर्स 16-17 एपटी ऐका. इजायाच्या बुकांत आवाजवर 14 आणि वोळ 16 आणि 17 एकपटी ऐका. राग म्हणलो, क्रोध म्हणलो, देवसार संसाराचे नाश कशें करता म्हणून देवाचे उतार सांगता ऐका. आयझाया चॅप्टर 14 वर्स 16 and 17. तुका देखता ती तुका जीव सोडून पळयतली. पळयान गे तुका देखता ती तुका जीव सोडून पळयतली आणि चिंतली. संसार हालयल्लो तो, संसार हालयल्लो तो. राग येताना कितें करता मनीस? राग आयिल्लो मनीस कितें करता? वचून सगळे हालयता. नांगी नांगी मेळिल्ले हाताक धरता वय की न्ही. सोंटो गी, कोयतो गी नांगी. हांवें मुखामुखी पळयलां
मनशाक राग येताना आता सोंटो मेळ्ळा सोंटो, कोयतो मेळ्ळा कोयतो, कोरें मेळ्ळा कोरें, पिक्कास मेळ्ळा पिक्कास, ना दांडो मेळ्ळा दांडो, निंगी घेतात की ना. संसार हालयल्लो तो आनी राज्य थरथरयिल्लो तो देवसाराक रागा वरवीं म्हळ्यार देवाचो जागो आपणायलो तो मेळोंक ना, म्हाका मेळोंक ना, देखून तो कितें जाला उसांबळ जाला आनी कितें करता संसार हालयता, राज्यांत थरथरयता आनी तो मनीस होस कोणे संसार नासवचो कोणा वरवीं भाव भयणीनो, संसार नासवचो कोणा वरवीं, मोगाच्या मनशा वरवीं न्ही. तुझे कुटुंब नासवचें कोणा वरवीं, तुझे आसपास नासवचें कोणा वरवीं, तुझ्या बिझनेसान तुका लॉस जावचें कोणा वरवीं. मोगाच्या मनशां समेत उदार मनाच्या मनशांत हांव मेळचो आदाय ह्या कितें म्हणटा आमी बरेपण, वगडाव कारण कितें. देखून संसाराची देसवाट, शहराचो नास आनी रागिश्ट मनीस ताच्या बंदनेंत आसल्यान सुटका सुटका. हांव तुका सांगता एक जाल्लें घडीत म्हज्या दोळ्या मुखार हांवें पळयल्लें घडीत. हांव हांगा सेमिनारींत आसतना भुरग्यांक इंचार्ज रिजन्सी म्हणटा आमी वर्दीच्या 3 वर्सां पयलें 1 वर्स आमकां भुरग्यांक शिकोवंक धाडटात. हांगा आसलेल्या वेळार केऱ्यांत भुरग्यांक शिकोवन आसतना त्या दीस कितें जालें हांव तुमकां सांगता. थंय आमच्या सेमिनारींत 2 जाण म्हज्या वरनी सिनियर पाद्र्याप आसले, रेक्टर आनी एकलो प्रोक्युरेटर म्हणून. आनी त्या जालच्या रेक्टराक मनजाती म्हळ्यार बारी, ताणें पसुल्ल्यो जायत्यो मनजात्यो आनी पसुल्ल्या मनजाती पैकी ताणें पसुल्ली ल्हानशी साळ आनी कितें म्हणटात बेरवांची पिलहांड बरी पसुल्ली पसुल्ली आनी खंय गेल्लो सकाळीं खंय फेस्ताक खंय कार्याक. सांजेर येतना त्या बेरवांक त्या साळीक पळय कोणें बरें पळय जाल्लें खावंक घाललें, गूड बंद करी जाल्लो, खावंक घालां गुडाच्या बागेल घालून विसराल्यान. तशें म्हणटाना सांजेर खावंक जाल्या उपरांत आनी पसुल्लो येत्त पाद्रापान पसुल्लो बरो पेटो आहलो, टॉमी म्हणून बरो पेटो, सुबीत पेटो. त्या पेटान कितें केलें, केळोन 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 वचून त्या बेरवांच्या पिलांक धरून पापसून लागाड काडलें. सांजेर आयलो रेक्टर आयलो आनी वचून सांगलें फादर अशें जालें फादर, बेरवांची पिलां मेल्यान फादर म्हणटाना पयलें 2 वाजयलें ह्या भुरग्याक. मागीर राग तोडवंक जावना ह्या रेक्टराक. गेलो थंय गुडांत पळयतना ही दोनी मरण पडल्यांत बेरवांची पिलां. गेलो थंय पेट्या साशीन गेलो, बांदल्या पेट्याक काडली बडी आनी सरसरीत मारलें. जाल्यार ह्याचो राग निवंक ना. मारलें वो पेटो कुईंग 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 भोव मारता जाल्यार आनी मारचें सोडूंक ना. मागीर म्हणालो ताजो राग निवच्या बदला आनी सोडलो. दोगांक आपयलें, ताका आतांच लागाड काडा म्हणालो. आनी हांवें दोळ्यान पळयलें, मुखार पळयल्ली संगत भाव भयणीनो. ह्या बऱ्या पेट्याक त्या रेक्टरान कितें केलें, एक दोरी हाडली, निसर पास घालो दोनी सायडीन, म्हळ्यार पळय दोरी ओडटाना पळय मोदें एक पास घाल, ताचे गुमटे घाल, चिशिल्यान 4 जाणांक इशिल्यान 4 जाणांक वडा रे म्हणालो. चिशिल्यांनी वडले, इशिल्यांनी वडले आनी गुमटी चिड्डून त्या पेट्याक ताणें जीवशी मारलो. आनी वसा वन पुरा ताका म्हणालो. कितें जालें हाका कितें म्हणटात तुमी सांगा. बरो राग न्ही, बरो राग न्ही. पळय आनी भाव भयण राग कितें करता. आतां तुमकां एक ल्हानसो हांवें दाखलो दिलो, अशें नाश केलें, बरो पेटो न्ही, पेट्या समजून आसा सांगा, समजून आमकां आसाचे वय मू वय की न्ही, पळयतल्यांक वय की न्ही, जबाबदारी पाळटल्यांक वय की न्ही. त्या मोण्या मन जातीक आमी दुसऱ्याला जाताय, मारल्यार जाताय, ताची गुमटी चिडिल्यार जाताय. पळय आपूण राग कितें करता. देखून भाव भयणीनो वास कितें बरयलां सिराक 27 वर्स 30. राग आनी क्रोध तुजो
राग आणि तुझो क्रोध ह्यो दोन्ही वस्तू नश्ट्यो. ह्यो दोन्ही वस्तू नश्ट्यो. तुझो राग तुका नष्ट करता, तुझो क्रोध तुका नाश करता. देखून भाव हांगासरल्या तुमका देवाचें उतर आयकून आमकां आमच्या रागाचेर आमी नियंत्रण दवरिजे. नाजाल्यार कितें जाता, सुरसर राजा पडटा न्ही की न्ही. रागान तुवें आनी हांवें आमी आदारलेली जायत्या आसा वय मो. तें चिंतना तुमकां तुमी संतोश पावतात की सूट सुरता सांगा सांगा. देखून मुखार आमी आयकता त्याचं सिराकाच्या बुकान 10:28 आणि ओळ 3 सिराक 28:3 कितें म्हणटा आयका. एक मनीस दुसऱ्याचो राग धरून आसा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकलूत कशी मागोवंक जायत. बॉक्सान ह्या विशयान हांवें तुमकां शिकोवन दिताना सांगलां, तुज्या रागान, तुज्या हग्यान, तुज्या मोसरान, तुज्या हंकारान, तुज्या गर्वान तुज्या भावाचा राग दवरून आसाय, देवान तुजो मोग करीजे की सांगा. तशें मनशाचो देव मोग करता की. तुज्या रागान तू दया माया काकळूत दाखयनाय. तुज्या रागान, हंकारान, गर्वान तू हेरांक वायट करताय, देव तुका काकळूत दाखयता की सांगा. सबारपटी आमी चिंता हांव वडील देखून म्हाका राग येवचो सहज पळय मू. हांव बाप पळय, हांवें राग करिनातल्या कोणें, तुवें करचो गी नेंगी. सबारपटी आमी चिंता राग म्हाका येयचोय, म्हाका राग येना जाल्यार तुमी म्हज्या माथ्यार बसतात वय मू. आयकोन सळगी दिल्या माथ्यार बसून तोंडांत तें तुमकां गोत्ता. तशें म्हणून राग येवचो सहज म्हणटा नेंगी. पण भाव भयणीन हांगा म्हणटा तुवें दुसऱ्याचो राग दवरन देवाचे काकळूत जोडूंक जायना. राग इश्ट मनशाक देवाचे काकळूत ना. देखून ल्हान ल्हान संगती खातीर वडोलान तुमकां सांगलें, ल्हानशा अन्याया खातीर तुज्या शेजारा कडेन, शेजारच्या भावा कडेन रागार जायनाका म्हणटा. हांवें सांगलें तुमकां, एक दाखलो दिलो, जावं पुरो खारान एक कोंबी एक सुणे ह्या माजार, पूण तांकां समजून येना. देखून ल्हानशें कारण हांवें हाज्या पयलीं म्हज्या शिकवण्यान सांगलां, आज एका कोंब्या खातीर, एका सुन्या खातीर, एका गोरवा खातीर, एका रेड्या पाड्या खातीर आमी संबंद वगडयला. हांवें सांगलां तुमकां, सर्गाक येतना तुमचे रेडे तुमच्या सांगात येतात की. सर्गाक वेतना तुम्ही तुमच्या कोंब्यांक कुंब्यांक हातान घेवन वतात की. आनी तेदा तुमकां हांवें बरो दाखलोय दिलो विलपीच्या पदांतलो. कात्तूबायेची बोकडी येस्तूबाय करायलेली, येस्तूबायच्या पेट्यान तिची शिमटी बोकायली. कात्तूबाय उसांबळ जाली, संततीक येटल्यो गाळी. येस्तूबाय सारनी कुंटो घेवन धांवून आयली. तिसऱ्या महाझुजाक आतां तयारी जाली. एने कात्तूबाय, तेने येस्तूबाय, तांचे मोदे गात आसा आमची पोट्टूबाय. एने कात्तूबाय, तेने येस्तूबाय, आमचे मोदे गात आसा आमची पोट्टूबाय. ही सारनी कुंटो आणि कोयतो कानी लढाय कण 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 बायंत पडताना गांवचो लोक येता पळोवन हांकां वयर काडटा. वयर काडताना कितें पळयतले, कात्तूबाय येस्तूबाय जाली राजी. पेटो आनी बोकडी म्हणटा विलपी. पेटो आनी बोकडी राजी जाल्यान खंय एकामेका लेवतात, खंय एकामेका ती खेळटात, खंय हांगा कात्तूबाय आनी येस्तूबाय कितें काणी रावल्यांत चिची माय कोयतो आनी सारनी गुंटो. न्ही हांवें तुमकां सांगलें परच्या शिकोवण्यात एका भावान सांगलें हांगा, आज विलपीन ताच्या पोदा मुखांतर आमकां समजोनी दिल्या, तशें तुमी देवाच्या उतरां मुखांतर आमकां समजोनी दिता म्हणून पोर आयिल्ल्या एका भावान म्हणलें. तुम्ही भावा बहिणीन हांगा तावन शिका.
ल्हान ल्हान कारणा खातीर एक फांटो आयलो म्हणून रुखासो, ह्या माडाचे मोडले पडले म्हणून, एक नारळ पडलो म्हणून, ल्हान ल्हान कारणा खातीर आज घरा उलपाल्यांत जीव गेल्यात आनी संबंध तुटला. कारण राग ल्हान संगतींचेर. देखून वसोलो राग दोन आमी जिवंक जाता की 7वी आनी 8वी वळ सिराक 28 verse 7 and 8. आज्ञांचो उगडास धर आनी तुज्या पेल्याचेर रागार जायनाका. देखून देवाचे उतार ऐक, वास समजून घे. देवाची आज्ञा परतान ऐक. तुझ्या पेल्याच्या रागार जायनाका बोकड्या खातीर, तुझ्या पेल्याच्या रागार जायनाका एका कोंब्या खातीर, तुझ्या पेल्याच्या रागार जायनाका एका सुन्या खातीर. आमच्या तर ट्रिनिटी घरांत हांव सांगता, आमच्या शेजारच्या त्या मुस्लिम भावाची ती कोंबी केदाळ येऊन थंयच आसतली. आमी सांगले ती काय करता तुम्ही कोंबी थंय गुडान घाला नाजाल्यार आमकां दिया. ती म्हणाली कितले गुडान घाल्यार ती शिंत येता म्हणून, तरी आमी हांगा गुडान घालता म्हणलें. तुमकां जाय जाल्यार वरा, आमी हांगा गुडान घालता मारी हांव भियेनाकात म्हणून. मागीर आमच्या गुडान घाल म्हणे जायत घाली. थंय कोंब्या हाडून पाट लागून थंय तांत्यान दवरताली, थंय तांत्या दवरून थंय पिलां थंय उरली. मागीर सांगलें आमी तांकां कोंबी आतां तांत्यांक दवरता हांगा रोवाणे बसल्या, कालें करतात की रोवाणे बसून दिवपा तर पिलां काडून दिवपा तर मागीर पळया म्हणाली. वरा हातांत वरा नाजाल्यार काडटा लागाड. बरें तासून जेवता काले नुस्तें जेवता म्हळ्यार जाता सांगा. दुसऱ्या आमच्या कुंगडान सांगता, आमच्या कोंब्या सांगता ती बरसाली वय मू ती थंय बरसाल्या बरी आमी हांगा बरसाल्या ना. 8 वर्सां आमकां सांगता आमकां उदक नाटलें बांयत उदक सुकलें एप्रिलांत, आनी एप्रिल मेळांत ते मागणें जाता इतलो लोक येता. तुमी जाणात की बांयत उदक ना, म्युनिसिपालिटीचें उदक येना, थंय 5 मिनटाचें उदक मेळटलें. तें तर आमकां उदक दिल्लें कोणें जाणात की ते आमच्या शेजारच्या मुस्लीम भयणीन. तांच्या मोटराक आमचो पायप शिरकोवन आमच्या टँकींत ग्राउंड टँकींत उदक भरूंक आमकां उदक दिलें तांणी. एका कोंब्या खातीर ह्या आमी झगडल्यां तर ह्या गरजेक ती पावती सांगा तुमी खंयचे सट गरजेचे. काल सांजेर आयले, आतां हांगा गोंयांत थोडे भाव आयले, ते सुमार 6 जाण आयल्यान ती रेतीरेक म्हणून कालच्या मागण्याक म्हणून काल तांकां हांवें सांगलें. काल सांजेर गोंयांत सुभाष म्हळ्या एका भावान म्हाका फोन केलो, आनी हो भाव हिंदू भाव सुभाष मडगांवांत. ह्या भावान फोन कर म्हळें, फादर म्हजो नेबर तो रुखार सोडून पडला आनी तो पडोन ताजी पेंगटा सकयल ताका बोळना न्हिदला, ताका सावूत बरी ना म्हळ्यार भलायकी बरी ना. ताचे खातीर मागा म्हणलो. तुमचे प्रोग्राम रफी टीचर हांव पळयतां, सदांय पळयतां, 2 फावटी पळयतां. त्या भावा खातीर मागा म्हणलो. हांवें सांगलें तो भाव ताचें नांव सांग शिगी म्हण विचारलें. ताका हो सुभाष म्हणलो हिंदू भाव म्हणटा, तो भाव मुस्लीम भाव फादर, ताचें नांव हांव नको, पूण मुस्लीम भाव ताची बायल आसा, भुरगीं आसात बिरमो, तांकां कांय आधार ना, कांय तांकां तांचे कडेन पयशे नात. तुमचे देवाचे उतर आमी सदांय आयकता टीव्हीचेर, तुमी त्या भावा खातीर मागा फादर म्हणटा. एकलो हिंदू भाव ताच्या शेजारच्या मुस्लीम भावा खातीर मागोवंक म्हाका एका क्रिस्तांव मनियाराक फोना मुखांतर सांगता. आजेवनी वर्ते आसा गी सांगा म्हाका भाव भयणीनो, आजेवनी वर्ते बरेपण संवसारांत तुमकां आयको मेळटा गी. आज आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव म्हणटा, हांगातून एका हिंदू भावान एका मुस्लीम भावा खातीर म्हाका फोन कर म्हणचे, फादर त्या भावा खातीर मागा, रजार करा. आमी तो संबंध पळोवच्या बदलाक ताजो पांटो इशीन आयला, ताजी गाय इशीन आयल्या, ताजे सुणे इशीन आयला, ताजी बोकडी हांगा आयल्या आनी ताजो पेटो आयला. येवन दी तुझ्या पेट्या कान घाल्ल्या बरे ताज्या पेट्या घालते.
पळे तुनातल्या वेळात ताजो पेटो तुझे घर राखतागी नांगी पळे. भावा बहिणीनो, आज लहान लहान कारण कदे रागान हग्यान मोसरान हंकारान गर्वान आणि स्वार्थान परिकपणाच्या बोगणानी आम्ही कितले होगडायला पळया. देखून मुखार 8वी वळ कितें म्हणटा, झगड्यात तावन पयस राव. झगडी लढाई करूंक वचनाका, झगड्यात तावन पयस राव आनी तुजी पदकां उणी जातली. पळयलें गी भाव बहिणीनो, तुवें आनी हांवें आमी आमची पदकां कशी उणी करयत. गो बायलां झगडचें सोडा, तुमची पदकां भावा बहिणीनो तुम्ही झगडचें सोडा, तुमची पदकां सांगा. शेजारच्यानो झगडचें, तुमची पदकां. देवाचे उतार सांगता, वाचपत्यान वाच. झगड्यात तावन पयस राव. झगडें करचें म्हणजे लढाई करची, पयस राव आनी तुजी पदकां उणी जातली. आनी तुजी पदकां उणी जातली. कित्याक रागिश्ट मनीस झगडी उपजायता. रागिश्ट मनीस झगडी उपजायता. म्हजी सशी आयली, ती आवय केदार फोनार म्हणाली, फादर मागा फादर, म्हजो पूत निमानो पूत पियोन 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 येवन सदांय म्हाका मारता फादर, म्हाका गाळी येता फादर, म्हाका रावंक बेज दिसता फादर, अशें म्हणाले. मागीर घेवन आयली ताका. निमानो पूत बरें काम करता, मेळिल्ले पुराय पयशे पियोंक आनी गुटखा खावंक मादू खावंक वापरता. आवयचेर राग, बहिणीचेर राग, भावांचेर राग, व्हडल्या भावाचेर राग. व्हडल्या भावाक रिक्षा आसा, घरा मुखार हाडूंक सोडिना, भितर हाडूंक दिना. भितर पांय धरला तुका जिशी मारता म्हणटा व्हडल्या भावाक. आवय हाजे विशयान कोणें कितें सांगलें, तुका रावंक सोडिना, तुका काबार करता, राग लगाड करता म्हणटा. हांवें त्या आवयक सांगलें, तुवें मोग दाखोवन इतलें ताका वडकन हें कर, हाका राग हाजो राग निवाना तर एक काम कर. मागीर म्हळें हांवें, ताच्या रागा मुखार तूं रावा नाका. तुका पळयल्या वेळार ताका राग चडटा तो न्हू उणो वय मू. मुंगूस आनी सोरोप एकामेका मेळ्ळ्यार कितें जाता सांगा. सोरोप सांगत आसल्यार सांगा. वाघ सांगत आसल्यार, वाघ आनी चितळ सांगत आसल्यार कितें जाता सांगा न्ही. चितला सांगत आसल्यार बरें वय मू, लढाय आसाय. वाघ आनी वाघा सांगत आसल्यार बरें वय मू, लढाय आसाय. सांगा. रागिश्ट मनशां सांगत रावंक सोडा. समाधानाच्या मनशांनी रागिश्ट मनशां सांगत रावचे न्ही. देखून पोर एका भावाक हांवें सांगलें, बाबा हळे देवाचे उतार आमकां सांगता, जुवांवचें दुसरें पत्र पयल्या वळीन तावन तो जुवांव सांगता, सतांत तीर रावा. सत कोण जाणा, सत कोण मानून घेता, सत मानून घेवच्या मनशां समेत तुमी एकवट जोडा. फटकिरां सांगात तुमी रावा नाकात, अन्नाड्या सांगाता तुमी जिये नाकात, पोट्टिंगां सांगाता तुमकां नाका रावंक म्हणटा देवाचे उतर. ऐका. जुवांवचें दुसरें पत्र अवस्वारी 1. विंचून काडलेले मानेस्टिनेक आनी तिच्या भुरग्यांक मलगड्यांक बरोवचें पत्र. सतांतय आमचे ते रावला आनी ससनाक आमचे सवय आसतले, त्या सताक लागून हांव तुमचो मोग करता. हांव मात्र न्ही, बगार जांकां सताची वळख जाल्या ती सगळी तुमचो मोग करतात. देखून हांवें म्हळें, भाव भयणीनो, उजवाडाच्या भुरग्यांनी काळोखाच्या भुरग्यां सांगता आसो नुजो म्हणून हांवें सांगलां म्हज्या शिकोवणेंत. आत्मीक काळोख म्हळ्यार कितें, दैवीक उजवाड म्हळ्यार कितें. देखून काळोखाच्या मनशांनी उजवाडाच्या मनशां सांगता जियोंक, उजवाडाच्या मनशांनी काळोखाच्या मनशां सांगता जियोंक. देवाच्या भुरग्यांनी देवसाच्या भुरग्यां सांगता जियोंक जायना. देखून सांगलें, झगड्या वरवीं फाटीं वचून 8वी वळ, झगड्यांत तावन पयस राव आनी तुजी पदकां उणी जातली. कित्याक रागिश्ट मनीस झगडी उपजायता.
तुझो राग झगडी लढाई उपजाशी करता, कुटुंबाचे समाधान नाश करता. देखून साबार जाण सांगला फादर ताका हांवें आपोवंक ना फादर, घरा बरें कार्य आसा पूण ताका आपोवंक ना फादर, त्या भावाक आपोवंक ना. ताका कितें आपोवंक ना? तो आयल्यार सगळें पाड जाता फादर. आपोवना म्हणल्यार राग कसो आसा ताका? आपयल्यार पयलो असो राग धरून येता वय मू वय की न्ही? नांगी आता हे पोटी तुवें आपोवना म्हणटा ताजो राग उणो जालो की सोडलो. आता आपयल्यार पयलो असो राग घेवन येता की ना? तो केदाळे येवन झगडें करता जाल्यार ताज्या रागा वरवीं तुजें आसलें सगळें प्रोग्राम कार्य पाड करता, या तुजी मर्याद वगडायता जाल्यार आपयशें कित्या मनशाक? सांगा. ताजेटल्याक सोडा, भियेनाका. कित्याक रागिश्ट मनीस झगडें उपजायता. 10वी आनी 11वी वळ कितें म्हणटा आयका. देखून कितलो तुजो राग कशें पळय जळच्या उज्याक तूं लांगडा घालताय, उजो सडटा की उणो जाता? सांगा. देखून देवाचे उतार कितें म्हणटा? जितलो सड जळाव, ऐका, जितलो सड जळाव तितलो सड उजो. रागाक इडेन दिताय तूं, राग हाडयताय, राग येवच्या बरी करताय. कितलो तूं रागाक इडेन दिताय म्हणजे उत्तेजन दिताय, तितलो सड उजो. आणि जितले सड हट तितली निबर झगडी. रागा वरवीं हट मनशाक, रागिश्ट मनीस कितें करता? हट्ट धरता. दिल्याशिवाय हाला ना कर वय मू. आनी आवय बापाय दितात. धाकटी धाकटी नेणटुली भुरगे राग करतात, रागान हट्ट धरतात, देखून आवय दितात. ताजो राग उणो जाता की सडटा? सांगा. तशें जाल्यार हट्टी भुरग्यांक दिवन दिवन तो हट्ट धरता फादर, तो राग करता फादर, तो रागान हे करता ते करता म्हणून तुम्ही ताज्या रागाक तुम्ही संमती म्हणटात. म्हळ्यार समर्थन केल्यार ताजो राग उणो जाता की सड जाता? आणि जायते फुडें सांगला उपाशीन दवरा ताका, आनी फुडें राग कसो उणो करता. मी फादर रागान जेवीन आज, देखून आज जेवणाला भूक लागतना हापशान जेवता. देखून साबार फुडें आमी कितें करता? ताका राग येता, ताजे हट्ट म्हणून आमी हट्टी मनशाक दिया कट्टी. वय भावा भयणींनो, हांवें तुमकां साबार फुडें सांगलां सोड सोडा. ताज्या रागान ताज्या हंकारान 4 मार खावन येवन दी. ताज्या वरवीं हळे गोंगसो पेटो आनी एका बऱ्या बलिश्ट पेट्या मुखार येवन तो पेटो आख्खा धांवडोन धांवडोन साबोन साबोन आख्खा पुराय धरणीक शेवटेता. मागीर वो सब गोंगसो पेटो त्या सबकर पेट्या लागीं येताय? सांगा सांगा. गोंगताय दुसऱ्या पेट्या पळोवन? कित्याक? तो जाणा हांवें गोंकल्यार ह्या सबकर पेट्या बरी वय म्हाका सोडचो ना म्हणून. वय मू सारकें. देखून थोड्या पटी आमी सोडीचे. त्या पोर आवयक हांवें सांगलें माय तूं तुज्या भावासर चिंगिया दुयेंसाची विंगड राव, ताका इल्लें कश्ट येवंक सोड, ताका इल्लें तिकसाण कितें म्हणलें बरें समजोवचें बरें सोड म्हणलें हांवें तेका. न्ही मागीर पांय मोडून घरा आसले म्हणे त्या ससेल्याची साखरी करून तुका कश्ट दिसचे ना वगेत राव म्हळें. मुखारूच ताज्या म्हाका पळयता ताजे दोळे इल्ले तांबडे जाले, व्हड जाले, पूण हांव भियेना. देखून मुखार ऐका. जितली सड एका मनशाची सकत तितलो कठीण ताचो राग. राग हंकारा वरवीं भाव भयणीनो, मनशाक राग हंकारा वरवीं. म्हजे कडेन आस्त आसा तो हंकार मनशाक राग हाडयता. म्हजे कडेन दुडू आसा तो हंकार मनशाक राग हाडयता. म्हाका जाय तितली जन्मय आसा तो हंकार मनशाक राग हाडयता. देखून रागा खाली उणेपण मात्र न्ही, रागाक कोण मनीस हंकारी तोय मनीस गर्वी. क्रोध हंकार मनशाक राग हाडयता.
आणि जितली चड ताची ग्रेस्तकाय तितलो चड ताचो क्रोध. पळयान गी कोणाची गिरेस्तकाय चड तितलो ताका अहंकार चड, ताचो क्रोध चड. आणि अवचित केल्ली लढाई उजो पेटयता. अचानक सुरू केल्लो वाद विवाद रक्तपाताक पावयता. देखून तुझो राग वाद विवाद, आणि तो वाद विवाद झगडे लढाई, ते झगडे ती लढाई रक्तपात म्हणजे नास. देखून कोणी रागा मनीस असा ताका तेल वचूंक वचा नाका, सोड सोडा. तो राग करनंत बसोन दी. आणि कोण समाधान असो मनीस असा, हांवें ताका समजयता म्हणून हांवें सांगता मनीस रागार आसल्या वेळार समजोवंक वचनाका. मनीस पियेल्ल्या वेळार समजोवंक काय प्रेजन. पियेल्ल्या मनशाक समजोवन काय, रागिश्ट मनशाक समजोवन काय, तांकां थंड जावं. ऊन केल्यार कितें जाता, ऊन केल्यार कितें जाता सांगा न्ही. ऊन केल्यार जीब लासता. एपडी जीब लासल्यार मागीर खावंक जाता. देखून खावच्या पयलें ऊन आसलें निवंक सोडचें वय मग. तशें रागिश्ट मनशाक निवंक सोडा, मागीर वचून खावंक दिया. या सांगूंक वचता, जेवंक दिया. प्रेज द लॉर्ड. देखून देवाचो उतर सांगता एफेस घरां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 4 ओळ 20 आणि 6. एफिशियन्स चॅप्टर 4 वर्स 26. एफेस घरां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 4 आणि ओळ 20 आणि 6. तुमकां राग येवचो आसा, रागान तुमकां पातकाक ओडचे नाका. तुमी सगळो दीस रागान रावचेय न्हय. पळयान गी म्हळ्यार परतन वाच सांग पावल कितें म्हणटा, ऐका चित दिवन ऐका. तुमकां राग येवचो आसा, तुमकां राग येता वय तर, तुमकां राग येवचो आसा तर रागान तुमकां पातकाक ओडचे नाका. तुमच्या रागा वरवीं तुमकां तुमच्या रागान पातकाक वडचे, म्हणजे देवातान पयस करचे, मोगातान पयस करचे, उजवाडातान पयस करचे, बऱ्या मनशांच्या बऱ्या संबंधातान पयस करचे नाका. तुम्ही सगळो दीस रागान रावचेय न्हय. आणि तुम्ही सगळो दीस रागान रावचे न्हय. देखून दीस बुडच्या पयले तुमचो राग निवोन दी म्हणटा सांग पावल. मोनांत मोतीन राग दवरून न्हिदोंक वचनाका म्हणटा सांग पावल. तुझे मन शांत कर, तुझे मन नितळ कर. मोनांत राग दवर न्हिदलाय खंडीत तुका भिरंकूळ स्वप्न पडटलें. सांग पावल म्हणटा न्हिदोंक वेच्या पयलें तुजो राग निवोन दी. मोनांत राग दवरून तूं न्हिदोंक वचनाका. भलायकी बिगाडटा. हार्ट अटॅक जावंक साद आसा, ब्रेन हॅमरेज जावंक साद आसा. दुसऱ्याचा रागा वरवीं रक्ताचे वत्तड चड जावन शेळीची पिडा म्हणजे पॅरालिसीस जावंक साद आसा. आज जायत्यांक तकली पडापड रागा वरवीं, ह्या नाबोगसाण्या वरवीं. आज जायत्या जाणांक जायत्या नमुन्याची पिडा आसता रागा वरवीं. तुजो राग हळू कर, निवळी हळू जाताय. मन हळू, काळीज हळू, तुझी कुडी हळू जाता. देखून कितें बरयलां, दीस बुडच्या पयलेंच तुजो राग निवोन दी. रागार जायनाका. आणि रागान कोणाक उलोवंक वचनाका. माथेवाचो वांजेल आवस्वर 5 ओळ 22. मॅथ्यू 5 वर्स 22. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडी जाय. आणि जो कोण आपल्या भावाक आरे पेद्दा म्हणटा ताका सनिद्री सभे मुखार हाडी जाय. तुझ्या रागान तुझ्या भावाक आरे पेद्दा म्हणटाय, बुद्ध म्हणटाय, पिशा म्हणटाय, पोटपोशा म्हणटाय, आणि शा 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 म्हणून व्हडली कंपनी शा अँड कोक उक्ती केल्याय. चा छा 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 म्हणून चा पुता म्हणून चाचे दुकान उक्तें केलाय. देवाचे उतार कितें म्हणटा, हरी एक गाळ रागान उसारलेली, हरी एक गाळ म्हळ्यार जीवशी मारलेल्या बरी, तुझ्या भावाचो जीव काडलेल्या बरी. पाताक
देखून भाव बहिणीनो राग आयिल्ल्या वरी सर ताचे कितें येता उतार आमच्या तोंडात येता न्ही रागाच्यो सवयो म्हळ्यार गाळी सवय बुरशीं उतरां शिराप क्रोध म्हणटा न्ही क्रोधान आमी उसारची सगळें कितें करता आमचो संबंध तुटयता. एक्लेसियास्टीक म्हणजे बुक ऑफ एक्लेसियास्टिक्स उपदेशक तातूंत आमी आयकता अवस्वर 7 आनी ओळ 9 कितें म्हणटा आयका उपदेशक एक्लेसियास्टिक्स अवस्वर 7 आनी ओळ 9 कितें म्हणटा आयका. एकदम रागार जायनाका. देखून भावा बहिणीनो देवाचे उतार सांगता एकदम एकच बटे रागार जायनाका. कित्याक मूर्खाचे काळीज रागाचो निवास. कोणाचे काळीज रागाचो निवास. मूर्खाचे काळीज रागाचो निवास. पण राग कोणा ते मूर्खा ते मात्र राग येता समजूनीच्या मनशाक राग येना काही. मूर्ख समजून नसलेल्याक कितें सत कितें फोट म्हणलें कळीत नसलेल्याक कितें सरकें कितें वायट म्हणलें कळीत नसलेल्याक राग. देखीक कोणीय मनशाक खंयच्याय मनशाक राग येता म्हणल्यार अर्थ तो मूर्ख पिसो म्हणून या मूर्ख ह्यान कितें म्हणटा ना समजूच्या मनशां कडेन तुमकां वाद विवाद तर्क तुमी जस्ट कोणी कितें उलयता त्या मनशाक समजूंक वचनाका. मूर्ख म्हण चिंता पिसो म्हण चिंता रागीश मनीस कोणी कितें गाळी येता ताका सोंड सोडा आनी तुमी ताच्या सांगता उलोवंक गेल्यार तुमी कोण पिशां कडेन उलोवचो कोण सांगा. देखून भाव भयणीनो रागांतल्यान मुक्त जावचें देवाचें उतार आमकां पळया न्ही. देखून मूर्ख मनशा लागीं उलोवंक ह्या पिशां लागीं उलोवंक ह्या रागार आसलेल्या मनशा लागीं उलोवंक कोण क्रोधान रागान हें जाला ताका समजोवंक तुमी ताका ताजे इतल्याक जायत्यान म्हाका फोन कर सांगचे आसा येता फादर गाळी येता फादर अशें करता म्हाका राग येता फादर. हांवें सांगलें तुज्या रागा वरवीं हें उज्याक तेल घाल्ल्या बरी जाता बरें जायना तो पिवून आयलो म्हणटना तूं ताज्या मुखार पडा नाका. देखून भाव बहिणीनो तुजे ते म्हजे ते आमचे ते राग आसा म्हणल्यार अर्थ आमी सत नेनाव आनी सत जाणां जाल्ली राग करिनात. सत जाणां जाल्ली कोणी संवसारांत रागिश्ट आसा तांचे सयम वचून तर्काक ह्या वाद विवादाक ती उबे रावनात बदलाक तांचे दोन पयस रावतात. देखून हांवें सांगलें तुमकां देवाची भुरगीं मोगाची भुरगीं म्हणजे उजवाडाची भुरगीं झगडे लढाई तर्क वाद विवाद द्वेष अहंकार गर्व या नाबोगसाने हे आमचे दोन पयस आसूंक जाय. आमची मनां नितळ आसूंक जाय आमची काळजां पवित्र आसूंक जाय आनी आमचें जिवीत उजवाडाच्या भुरग्यां बरें देवाक मानता तसलें आसूंक जाय. इन सुमतीन दवरनो असलें जिवीत जोडूंक जियोंक आमी देवा लागीं कृपा मागया. आमेन.